वचप। साऊल जेरुसलेमाक पावतच ताणें शिसान सांगात पडलोवंक प्रयत्न केले, पूण ते सकट ताका भियेतले, कित्याक तो निजायकी शिस्त म्हूण सत म्हणून फाटी सरतले। तो वाट बार्नबासाक ताका दर चडशी व्हेलो आनी आपले वाटेर आसता कशें ताणें सोम्याक देखलो आनी सोमी ताचे लागीं उलयलो आनी कितल्या धैर्यान दमस्कान जेजूचे नांवे ताणें सुवार्ता प्रकट केली हे सगळे ताणें तांकां सांगलें। उपरांत साऊल तांचे सवे रावलो आनी जेरुसलेमांत सगळ्यांनी वचून सोमेचे नांवे धैर्यान प्रसंग करी लागलो। ग्रीक भास उलयतल्या जुदेवा लागीं तो उलयलो आनी तर्काक रावलो, पूण ताणें ताका जेवची मारची आलोचना केली। ही खबर भावांक कळली जातच ताणें साऊलाक सदऱ्यापर्यंत पायलो आनी थंय जावन ताका तरसाक धाडलो। त्या वेळार आख्ख्या जुदेयांत, गलिलियांत आनी समारियांत पवित्र सभेक शांती मेळ्ळी। देवाच्या पिरांतेन ती बरोवन आसता पवित्र आत्म्याच्या मजतीन ती वाडत आनी सडत वताली। देवाचें उतरें। बागिमोन जुमावाचेर पयले चिटिलेले वाचप। म्हज्या सुपुरल्या भुरग्यांनो, खरो मोग म्हणल्यार उतरांनी आनी जिबेनूच न्हय, बरोबर खोरव्यांनी आमी ताकूंक जाय। आमचे अंतस्करण आपणाकूच गुन्यांवकार दिसल्यार लेगून हे एकेच खुणे वरवीं आमी स्वता प्रमाणे चलता म्हूण आमकां गमन येतले आनी आमची काळजां ताचे मुखार आमी शांत करतले, कित्याक देव आमच्या अंतस्करणा परस व्हड आनी सगळ्यांक ताका दावें। प्रितीचे भुरग्यांनो, आमचे अंतस्करण आमी गुन्यांवकार म्हूण दाखयना जायत जाल्यार देवा मुखार आमकां पूर्ण विस्वास आसा। कितेंय आमी देवा लागीं मागल्यार जाल्यार तें आमकां ताचे कडचें मेळटाच, कित्याक ताचो आज्ञा आमी पाळटा आनी ताका मानता तें आमी करता। ही तर ताची आज्ञा। ताच्या पुता जेजू ख्रिस्ताचेर आमी भावार दवरचो आनी ताणें आमकां आज्ञा दिल्या ते प्रमाणे एकामेकाचो आमी मोग करचो आनी जो कोण ताच्यो आज्ञा सांबाळटा तो देवा सोबे जियेता आनी देव ताचे सोबे जियेता। तो आमचे सोबे जियेता म्हूण ही खुणा आमकां आसा की ताणें आमकां आपलो आत्मो दिला। देवाचो उतर हे। त्या वेळी जेजून आपल्या शिष्यां लागीं म्हळें, हांव करी दाखवालो आनी म्हजो बाप तोटा माले। म्हजे थंय आसून फळ दिनातलो हर एक फांटो तो काताक घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सावन मेळटा। तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा मारिफात येदोळसो बेणून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात। तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो। जशें एक फांटो वाले थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना, तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात। पळय, हांव दाखवाल, तुमी फाटे। जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो येदस फळ दिता, कित्याक म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात। म्हजे थंय रावनातल्याक फांट्या बरी कातान उडयतले आनी तो सुकून वेतलो। तसले सखे फांटे आयतात आनी उज्यांत घालून लासतात। तुमी म्हजे थंय रावशा जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयत तुमकां तें मेळटलें। तुमी येदेस फळ दिवन म्हजे शिश म्हणून दाखोवंक दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा प्रगट जाता। देवाचे उतर हे।